लगभग भरते ही तुका 10-15 मिनटान तुका कुल्ली फांस पडटा, कुल्ली आसूंक जाय दर्याक। कशें कळटा कुल्ली पडली म्हणून? पडली म्हणून आमचो टायम आसता न्ही, कुल्ली हेका हेका कांय कळना जागे। पोना भितर आसता ती? पोनाक भितर आसता, एक 10-15 मिनटान उखलपाची कुल्ली आनी कळटा। घालया न्ही अशें उडोवप आनी बांदून दवरप। सो हांगा बसून रावपाची गरज ना, तूं घालून बसून घाल, तूं बसून तुजी गाडी फिशींग करता तें गरोवपाक तुका थंय बसचें पडटा दिसभर, तशें हांगा बसपाची गरज नासता। बसपाची गरज ना। हय, तें फ्लोट जावपा खातीर येता, फुडें हें बांदलां कळटा खंय आसा तें। आ